नमस्कार. आज आम्ही असा अंजुना पंचायतीच्या सायडीक जे लेक आसा थंय आसा आमी. आता जर पंचायतीच्या लेकाची जर परिस्थिती पळयली जायत तर ती परिस्थिती एकदम गंभीर स्थितीची कशी दिसता. जेन्ना आमी भायसून पळयलें तेन्ना एक भयानक दृश्य अशें दिसतालें. तेन्ना भितर येवन पळयलें जाल्यार हांगासर सगळ्याक शेळो मांडलेलो आसा, सगळे कडेन झाडां वाडलेलीं आसात आनी ह्या तळयेची जे सौंदर्यीकरण ते सारकेंच बिगडलेले अशें दिसता. तर पळयलें जाल्यार ते सायडीक बाग आसात. त्या बागाच्या कुशीक सगळे जी झाडां आसात ती झाडांच्या मदीं जे बाग पडले थंय कोण बसोंक शकना. सायडीक जर चलता आसतना पळयत जाल्यार कचरो दिसता. तर ते जे आमचे हे घातलेले आसात थंय तितून झाडां उगवलेलीं आसा. ते पळयतकीर अशें दिसता की जे तलावचे बेगींतले बेगीन सौंदर्यीकरण जावचें ह्या निमित्तान आमी सरपंचाकूय मेळटले. तेंचे कडेन कितें आसा ते इश्यू कितें आसा ते कशें कितें फुडें जावपाचें तेजेरूय एक संदेश तुमच्या फुड्यान दवरतले. शिवाय ह्या शिवोलच्या आमदाराकूय मेळोन तेंची प्रतिक्रिया कितें आसा ते घेतले आनी ही तळी बेगींतल्या बेगीन जावची ह्या विशयाचेर आमी उलयतले. तेन्ना शब्द मिडियाक लागून कमलाकर उंगेजकर. धन्यवाद. नमस्कार. आज आमी आसा अंजुना पंचायतीच्या सायडीक जे लेक आसा थंय आसा आमी. आता जर पंचायतीच्या लेकाची जर परिस्थिती पळयली जायत तर ती परिस्थिती एकदम गंभीर स्थितीची कशी दिसता. जेन्ना आमी भायसून पळयलें तेन्ना एक भयानक दृश्य अशें दिसतालें. तेन्ना भितर येवन पळयलें जाल्यार हांगासर सगळ्याक शेळो मांडलेलो आसा, सगळे कडेन झाडां वाडलेलीं आसात आनी ह्या तळयेची जे सौंदर्यीकरण ते सारकेंच बिगडलेले अशें दिसता. तर पळयलें जाल्यार ते सायडीक बाग आसात. त्या बागाच्या कुशीक सगळे सौंदर्यीकरण जावचें ह्या निमित्तान आमी सरपंचाकूय मेळटले. तेंचे कडेन कितें आसा ते इश्यू कितें आसा ते कशें कितें फुडें जावपाचें तेजेरूय एक संदेश तुमच्या फुड्यान दवरतले. शिवाय ह्या शिवोलच्या आमदाराकूय मेळोन तेंची प्रतिक्रिया कितें आसा ते घेतले आनी ही तळी बेगींतल्या बेगीन जावची ह्या विशयाचेर आमी उलयतले. तेन्ना शब्द मिडियाक लागून कमलाकर उंगेजकर.